जेजू बावे 70 जाणां शिसांक दोगां दोगां लेखान मिसांवाक धाडटा आसतना तांकां मेळूंक आसचो स्वागत आनी तिरस्कार दोनूय जाणां. शिसांक दिवचो वा ना दिवचो स्वागत जेजूकच दिवचो आनी अशें जेजूक दिल्ली स्वागताची वा निराकरणेची प्रतिक्रिया जेजूक पाठयलेल्या बापाकच दिवची प्रतिक्रिया म्हणलें जेजू आपल्या शिसांक सांगून दिता. अशें सुवार्थेचो संदेश स्विकार करपाची शिंकळ सुवार्ता विवरिता. एकामेका भोव लागीं आसची कोराझीन, बेत्सायदा आनी कफरनाव शहरां जेजून आपले शिकवणेचें केंद्र करून हांगासर ताणें आपलीं जायतीं अचर्यां आनी खुणां दाखयलीं. पूण थंयच्या लोकान जेजूच्या मिसांवाक जोगतें स्पंदन केलें ना. हांगासर सुवार्थेचो संदेश व्हड तरान फुल्लो ना वा फळादिकी जालो ना. सुवार्थेच्या संदेशाक स्पंदन वा स्वागत म्हणटना जिणी बदलप हांगासर प्रमुख स्थान घेता. देखुनूच जेजू ही शहरां सुवार्थेक शेळें उदक वतुल्ले लिस्टींत घालता. जिणी बदलप नासलेली सुवार्थेक निर्लक्ष दाखयलेले लिस्टीन पडतात. ह्या शहरां बदलाक आपली शिकोवन तीर आनी सिदोन शहराच्या लोकांक आयकल्ली तर ते जिणी बदली ते मनशांत जेजूचो शीण दिसून येता. जिणी बदलितली देवाच्या काकुळतीक पात्र जातात म्हणी जेजू स्पश्ट करता. जिणी बदलपूच सुवार्थेचो संदेश होच ताच्या शिसांनी परगटीचे जाल्लो संदेश. देखुनूच ह्या संदेशाचो उल्लेख करून लुकाची सुवार्ता संपतली.